Hello friends, welcome to my YouTube channel. Today is Sunday. सगळ्यांक गोंयकारांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांत. आतां आज आयतार न्हू, मिसा वयता. मातसो तुमी मिसा वचून येयले. आमगे हिंग आतां 9:15 मिस आहा सेंट झेवियर चर्च. थिंग वयता मिसाक. मागीर सगळे कशें आहाय? बरें आहाय न्हू? हांव सदांच मागोता तुमकां लागून, तुमकां सगल्यांक गोंयकारांक आख्या संवसाराक जावं म्हणटा सगल्यांक बरी भलायकी आनीक बरो तेंगेलो संवसार जाच म्हूण तेय भाशेन तुमी मागाय म्हाका. पूण हांव आहा देवा कृपेन हेल्थी. तुमगेलो सगळ्यांलो फुडार जावं बरो जावचो ही मुगेली सदांच मागणी. आनीक देवान संवसाराचेर संस्कार घाची. कित्याक आज काल आयकूं येता सगल्याक झगडी एक नेशन दुसऱ्या नेशनाचेर चड चलता सद्याक. आतां हांवें पयर एक खबर आयकिल्या हिंगा फादरान सांगिल्ली तें कोंकणी मिसाक पण एक 18 वर्सां चेडा हिंगा अटॅक केलो म्हण. आनी ते फादरूय सांगता बरे भाशेन मातशें बी केअरफूल म्हूण. बरें मागीर ते मागीर उलया. हॅलो, मी 7 काबार जाला म्हणटा. मागीर आनी नये विडियो घातलो तो डेली विडियोज तुमकां बेश्टे हिंगाचे येवपा आहाय. ते म्हज्यान सांगूं जायना कित्याक हांवूय मातसो बिजी जाता टायम ना. मेट्टे टॉपीक आजची मेसेज सांगिल्ली तुमकां काल मिसा फादरान सांगिलां चर्चीन कोंकायन मिस जाता 18 वर्सां चेडा अटॅक केलो. येवपा सांगना तुमकां पूण रियलिटी आहा ती सांगता तुमकां. म्हाका ती थोडी मॅसेज मेळटा हांव तुमकां सांगता कित्याक मातशें हें जाचें सिरियस जाचें अशें. हॅलो माय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक आमगेल्या गोंयकार येवकार. हांव मिस आसून येयलो आतां जेन जालें. हांवें आज पुलाव केला तो हालीं बेश्ट दाखयता तुमकां. आनीक हांव हे बिल्डिंगार रावता ती सगळीं आमगे गोंयकारां, कोण भायल कोण ना, सगळीं गोंयकारां. बरें व्हडलें बिल्डींग आमगेलें, सगळीं इतलीं गोंयकारां. आनीक थोडीं चेडूं भुरगीं आहाय बरी भुरगीं एकदम उमेदीची. अंकल विडियो घाल हें कर तें कर म्हणटाय जावं म्हणटा. आनी तें आज कितें रांदताय तें तुमकां हांव हेजेर घातलो दाखयतलो कितें रांदताय तें. आतां इवनींग ती रांदताय. हेजे फाटल्यान तें उलोवपा फाटल्यान तुमकां तेंगेलें थोडे वस्तू धाडटलो हें घाता हेजेर कितें रेशाद बांगडे कितें सांगतालीं म्हण. बरें तुमगे हें कोराय आनी हांव तुमगे शुटींग मागीर हें करून घाता आमगे गोंयच्या लोकांक दाखयता. आमगेलीं गोंयकार आमी हिंग कितें करून रावताय ती बिल्डिंगाक मोगान सगळे एकामेकां मोगान रावताय. तेज भाशेन गोंयाय तुमी रावची कोण गोंय आहाय तेमी. बरीं भुरगीं हिंगा आहाय सगळीं आमगे गोंयकार एकदम बरीं आहाय. हांव बिल्डिंगार रावता ते बीन तेवूय मुगे नशीब म्हळ्यार कोंता येता. कित्याक बरीं मनशां मेळपाक बरें आगोड आहा संवसारांत तशें आहा. त्या खातीर हांव तुमकां पयलीं विडियो सांगिलां तुमगे भुरग्यांक लागून चोय ती हुंचो ग्रूप भुरगीं तुमगे वयताय ती तो ग्रूप तर बरो आहा जाय तूं तेंगे फ्रेंड्स जाल्यार तुमगेलीं भुरगीं बरीं आसतलीं. पाळे हितून मेळटा जाल्यार पाळे जाताय तेशें कोन्न तें. पूण हांवें सदां सांगता कोण जाण तेंग न्हू कोण नकोय तेंकां
जाणट्यांक मगे हें तेमी तांकां सांगपाक गरज ना पूण नॉक तांकां मागीर म्हणशाय आपलें सांगनाका तुगे तुकडे दवर म्हूण तुगे भुरग्यांक सांग तशें म्हणचें पूण तशें आहा हिंगा हेजेर थोडे दोग तीग जाण तेसो मनीस चोवपाक गरज ना मुगे विडियो कित्याक हांव हें सांगत कोण नॉक तांकां कोण मुगे आयकत तांकां हांव हें सांगता आनी आतां थोड्या अशें वखदान तुमकां ते आमगे भुरगीं आमगे बिल्डिंगां रावताय तीं कितें रांदताय तें तुमकां हांव दाखयतां आनी हांव सजमोतां तुमकां मुगे हो विडियो लायक जातो म्हूण आनीक चोयना काय सबस्क्रायब कोराय चोयताय आनी कितें सबस्क्रायब आतां हें कोराय आनी लायक आहा तो बटन लायक मारूं जाय न्हू बेश्टें चोयल्या मुगो जायना कितें मारे प्रेस कोराय तांबडे आहा तो ओके बरें हेजे फाटल्यान तुमकां आनी अनुभव तुमगे पिडे कोना तुमगे तेंगे दाखयता तो प्लाव केला आनी काल हांवें पोक रिप्स केल्ले न्हू तेजे बरें हें बरें मॅच जाता तें आतां हेजे फाटल्यान मुगेलें भुरगीं कोताय तें दाखयता तुमकां 2 hours later. थंय आमगे गोंयची भुरगीं रेशाद बांगोड कोताय मसालो केलो तेमी विनिगरीचो आनीक बरें कोन्न ती मसालो ते बांगड्यांक घाताय तें हांव तुमकां दाखयता आतां मसालो घायलो तेमी विनाग्रीन मिक्सरान हिंग मिक्सरान तेमी हें केला ग्रायंड केला रेशाद मसालो आनी तो बरो करून दोनी सायडीन बांगोडे चीन तें बरो तांबडो सारको मसालो हें कोला आनीक मागीर तें रवा लायलें तेका आतां रवा लावन तो फ्राय केलें चोय आनी आतां ती कोडी कोत्ताय सालमॉन हेड सालमॉना तोकली तेंची गोंयची स्टायलीन नाल्ला कोडी कळ्ळें तुमकां ती आमगे गोंयची भुरगीं चेवड कोत्ताय उमेदीन कोत्ताय चोय मसालो तेमी हें केली ग्रेवी कोडी रेडी केल्या आनी ती थंय सोमतें डायरेक्ट शिजोवपाक घायलें तेमी आनीक निश्त्याच्यो हेजी सालमॉन तकलेची हेड्या पडे ती धुवन बीन मीठ बीठ लायलें तेमी आनीक बरी शिजोवन ती हें कोताय तुमकां सगळें डिटेल दाखयलो ना हें कित्याक चड व्हड जाता विडियो जा म्हूण हें सालमॉन एकदम बरें सालमॉन दोन मीठ बीठ लायताय ती आनी बरें हें कोन्न ते चोय शिजोताय चोय आनीक ती आतां ती बरी शिजोवन तेमी ती घाताय बोडका सालमॉन हेडाचे थंय रेडी उमेदीन कोताय जावं आनीक तुमी मुगे विडियो सबस्क्रायब कोराय आनी तें भुरग्यांक बरी उमेद येता ती आनी करपाक